Greetings, beloved. Praise Jesus. Today, the 22nd of August, we celebrate the Queenship of the Blessed Virgin Mary. At the Annunciation, Saint Gabriel announced that Mary's son, Jesus, would receive the throne of David. Her queenship is a share in Jesus' kingship. Jesus was to be the king of all creation. Jesus exercised his kingship on earth by serving his Father. Mary was assumed into heaven and crowned Queen of heaven and earth. The church doctors address Mary as Queen. Hail, Holy Queen. Mary's litany celebrates her queenship. Mary deserves this title because she is the Mother of God. She is closely associated as the new Eve with Jesus' redemptive work. The mother of a king is a queen who receives honor in her son's realm. In the very moment Mary becomes the Mother of God, she also becomes a queen. The book of Revelation, chapter 12, verses 1 to 3 says, Mary is the heavenly queen. In this mysterious vision, which appears, a woman clothed with the sun, with the moon under her feet, and on her head a crown of 12 stars. Mary is exalted by the Lord as the Queen of the universe, the man anointed as king, the woman crowned as queen. The Queen Mother is constantly and powerfully interceding with her King Son on behalf of his people. She worships him with them. She is a holy daughter, a holy mother, a holy spouse, a holy temple of the Holy Trinity. In this episode 30, Antonetta Afonso and Hazel de Cruz will hold the Blessed Mother's hand by holding the rosary beads, and with great love will continue praying the second Holy Rosary, the mysteries of light in Konkani, for the welfare and well-being and progress and prosperity of all the nations of the world. The luminous mysteries will be prayed on Thursdays. In this kind of warfare, the battering ram has always been the Rosary of the Blessed Virgin Mary. The Rosary is a priceless treasure, inspired by God. The head of the family, Constancio Fernandez, and his praying wife, Hazel de Cruz. The head of the family, William Fernandez, and his praying wife, Antonetta Afonso, along with their little children, run to Mother Mary, casting themselves into her arms with a perfect confidence. Indeed, a praying family is a powerful family. Psalm 22:28 says, all the ends of the earth will worship and turn to the Lord. All the families of the nations
will bow low before you. Friends, it's time to speak life to the nations. He will pour his life on weary bones today. Psalm 33:12 says, "Happy the nations whose God is the Lord, the people chosen as his very own." Truly, I believe the nations will be healed, as it is written in the book of Revelation, chapter 22, verse 2. The leaves of the tree of life serve as medicine for the nations. Praise the Lord. The Holy Spirit is looking for a people through whom he can turn the nations back to Jesus. Will we let the Holy Spirit use us? We need to answer this question. So, precious ones, let there be a global revival. Thank you. Ave Maria. सांता क्रुसाचे कुरियेन निवार आमकां आमच्या देवा, आमच्या दुस्मानांतले, बापाचे आनी पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे नांवी. आमेन. उजवाडाचे मिस्तेर. पयलो उजवाडाचो मिस्तेर. जॉर्दान नदीन जेजूचें स्नान. मतेवा पोरमोणे जेजू क्रिस्ताचें शुभ वर्तमान. आवेस्वर 3 वोल 13-17. तेन्ना जुवान आपणाक स्नान दिवचे खातीर जेजू गालिलेयांतावन जॉर्दानाशी आयलो. पूण जुवाव ताका आडावंक सोदतालो. म्हाका तुज्या हातांतले पवित्र स्नान घेवची गरज आसा, ताणें म्हणलें, आनी तूं म्हजे सोशी येताय? पूण जेजून ताका जबाब दिलो, तें आतां आसूं दी. अशें करून देवाची सगळी खोशी आमी फावो ते परी पालतेल्या. तेन्ना जुवांव कबूल जालो. जेजू न्हावन उदकांतलो भायर सरून येना फुडें आवचितूं स्वर्ग उगडलो आनी पारवो कसो देवाचो आत्मो देवून आपणाचेर येता तो ताणें देखलो. आनी त्याच वेळार स्वर्गांत एक जाप अशी आयकूंक आयली, हो पूत म्हजो, चड अपुरबायेचो, ताचे सगळे म्हजें दादोसपण आसा. आमच्या बापा सोर्गीच्या, तुजें नांव पवित्र जावं, तुजें राज आमकां येवं, तुजी खोशी स्वर्गांत जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपटो गिरास आज आमकां दी, आनी आमी आमचेर चुकलेल्यांक बक्षिता तशीं आमचीं पातकां बोगोस, आनी आमकां ताळ्यांत पडोवन दिवं नाका, पूण वायटांतली आमकां निवार. आमेन. आमी मागतां एक्वाडोर आनी ताची राजवटकी आनी ताच्या आमाम नागरिकांक नमान मुळे कुरपेन बोललेले सर्वेस्पोर तुजे ताय आसा. ओस्तोऱ्या मोदें तूं सोदव आनी सोदव तुजो पूत जेजू. भाग्यवंती मोरये, देवाचे माये, आमा पापयां खातीर विनोदी कोर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. आमी मागतां इजिप्त आनी ताची राजवटकी आनी ताच्या आमाम नागरिकांक नमान मुळे कुरपेन बोललेले सर्वेस्पोर तुजे ताय आसा. ओस्तोऱ्या मोदें तूं सोदव आनी सोदव तुजो पूत जेजू. भाग्यवंती मोरये, देवाचे माये, आमा पापयां खातीर
विनोदी कोर आता आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. आमी मागतां एल साल्वादोर आनी ताची राजवटकी आनी ताच्या आमाम नागरिकांक नमान मुळे कुरपेन बोललेले सर्वेस्पोर तुजे ताय आसा. ओस्तोऱ्या मोदें तूं सोदोव आनी सोदोव तुजो पूत जेसू. भाग्यवंती मोरये देवाचे माये आमा पापयां खातीर विनोदी कोर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. आमी मागतां एक्वाटोरियल गिनी आनी ताची राजवटकी आनी ताच्या आमाम नागरिकांक नमान मुळे कुरपेन बोललेले सर्वेस्पोर तुजे ताय आसा. ओस्तोऱ्या मोदें तूं सोदोव आनी सोदोव तुजो पूत जेसू. भाग्यवंती मोरये देवाचे माये आमा पापयां खातीर विनोदी कोर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. आमी मागतां एरिट्रिया आनी ताची राजवटकी आनी ताच्या आमाम नागरिकांक नमान मुळे कुरपेन बोललेले सर्वेस्पोर तुजे ताय आसा. ओस्तोऱ्या मोदें तूं सोदोव आनी सोदोव तुजो पूत जेसू. भाग्यवंती मोरये देवाचे माये आमा पापयां खातीर विनोदी कोर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. आमी मागतां एस्टोनिया आनी ताची राजवटकी आनी ताच्या आमाम नागरिकांक नमान मुळे कुरपेन बोललेले सर्वेस्पोर तुजे ताय आसा. ओस्तोऱ्या मोदें तूं सोदोव आनी सोदोव तुजो पूत जेसू. भाग्यवंती मोरये देवाचे माये आमा पापयां खातीर विनोदी कोर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. आमी मागतां एस्वातिनी आनी ताची राजवटकी आनी ताच्या आमाम नागरिकांक नमान मुळे कुरपेन बोललेले सर्वेस्पोर तुजे ताय आसा. ओस्तोऱ्या मोदें तूं सोदोव आनी सोदोव तुजो पूत जेसू. भाग्यवंती मोरये देवाचे माये आमा पापयां खातीर विनोदी कोर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. आमी मागतां इथिओपिया आनी ताची राजवटकी आनी ताच्या आमाम नागरिकांक नमान मुळे कुरपेन बोललेले सर्वेस्पोर तुजे ताय आसा. ओस्तोऱ्या मोदें तूं सोदोव आनी सोदोव तुजो पूत जेसू. भाग्यवंती मोरये देवाचे माये आमा पापयां खातीर विनोदी कोर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. आमी मागतां फिजी आनी ताची राजवटकी आनी ताच्या आमाम नागरिकांक नमान मुळे कुरपेन बोललेले सर्वेस्पोर तुजे ताय आसा. ओस्तोऱ्या मोदें तूं सोदोव आनी सोदोव तुजो पूत जेसू. भाग्यवंती मोरये देवाचे माये आमा पापयां खातीर विनोदी कोर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. आमी मागतां फिनलंड आनी ताची राजवटकी आनी ताच्या आमाम नागरिकांक नमान मुळे कुरपेन बोललेले सर्वेस्पोर तुजे ताय आसा. ओस्तोऱ्या मोदें तूं सोदोव आनी सोदोव तुजो पूत जेसू. भाग्यवंती मोरये देवाचे माये आमा पापयां खातीर विनोदी कोर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. मोहिमा बापाक, मोहिमा पुताक, मोहिमा पवित्र आत्म्यांक आदी आतां आनी सदां सदां खाल आमेन. ओ म्हज्या जेसू भोगोस आमकां, निवार आमकां एमकोणांतल्या उज्यांतली सगल्या आत्म्यांक सर्गार व्हर, भोव करून चड गरज आसलेल्यांक. Amen.
दुसरो उजवाडाचो मिस्तेर. काना गांवांत जेजू उदकाचो सोरो करता. जुवावा पोरमोणे जेजू क्रिस्ताचें शुभ वर्तमान आवेसवर 2 वोल्ड 1 ते 11. तिसऱ्या दिसा गालिलियाच्या काना गांवांत एक लोक नासले आनी जेजूची आवय थंय आसली. त्या लोग्नाक जेजूकूय आनी ताच्या शिसाक आपोवणे आसले. सोरो सोंपलो तेन्ना जेजूचे आवयन ताका म्हटले, तांचे लागीं सोरो ना. जेजून तिका म्हटले, ओस्तोरे, तुका आनी म्हाका हें कित्याक पडलां? म्हजो वेळ अजून पावूंक ना. ताचे आवयन चाकरांक म्हटले, तो सांगीत तितलेंय तुमी करात. थंय जुदेवाचे शुद्धी करपाचे रिती पोरमोणे फातराची 6 दोणां आसलीं. दर एकान 4 ते 6 कळशे जाताले. जेजून ताका म्हटले, दोणां उदकान भरात. आनी तांणी ती ओतोसर भरलीं. ताणें ताका म्हटले, तांतले इल्लें काडून लग्ना जेवणाच्या कारबाऱ्याक व्हरून दियात. तांणी तशें केलें. कारबाऱ्यान सोरो जाल्लें उदक चाकून पळयलें. तो सोरो खंयचो आयलो तें तो नकलो आसलो, पूण उदक काडलोलें तें चाकोर मात जाणो आसले. देखून कारबाऱ्यान न्हवऱ्याक आपोवन हाडलो आनी ताका म्हटले, सगल्यांगेर पयलो बरो सोरो दितात आनी लोक बरेच पियेतोस हलको तो वांडटात. पूण तुवें बरो सोरो आतां पर्यंत दवरलाय. ही आपल्या कुणा मदली पयली कुणा जेजून गालिलियाच्या काना गांवांत केली आनी आपली मोहिमा दाखयली आनी ताच्या शिसांनी ताचेर विस्वास दवरलो. आमच्या बापा सोर्गीच्या, तुजें नांव पवित्र जावं. तुजें राज आमकां येवं. तुजी कशी स्वर्गार जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपटो गिरास आज आमकां दी आनी आमी आमचेर चुकलेल्यांक बक्षिता तशीं आमची पातकां बोगोस आनी आमकां ताळ्ळेंत पडोवन दिवं नाका, पूण वायटांतली आमकां निवार. आमेन. आमी मागतां फ्रांस. आनी ताची राजवटकी आनी ताच्या आमाम नागरिकांक नमान मुरे कुरपेन बोललेले सर्वेस्पोर तुजे ताय आसा. ओस्तोऱ्या मोदें तूं सोदोव आनी सोदोव तुजो पूत जेजू. भाग्यवंती मोरये, देवाचे माये, आमा पापयां खातीर विनोदी कोर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. आमी मागतां गॅबोन. आनी ताची राजवटकी आनी ताच्या आमाम नागरिकांक नमान मुरे कुरपेन बोललेले सर्वेस्पोर तुजे ताय आसा. ओस्तोऱ्या मोदें तूं सोदोव आनी सोदोव तुजो पूत जेजू. भाग्यवंती मोरये, देवाचे माये, आमा पापयां खातीर विनोदी कोर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. आमी मागतां गॅम्बिया. आनी ताची राजवटकी आनी ताच्या आमाम नागरिकांक नमान मुरे कुरपेन बोललेले सर्वेस्पोर तुजे ताय आसा. ओस्तोऱ्या मोदें तूं सोदोव आनी सोदोव तुजो पूत जेजू. भाग्यवंती मोरये, देवाचे माये, आमा पापयां खातीर विनोदी कोर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. आमी मागतां जॉर्जा. आनी ताची राजवटकी आनी ताच्या आमाम नागरिकांक नमान मुरे कुरपेन बोललेले सर्वेस्पोर तुजे ताय आसा. ओस्तोऱ्या मोदें तूं सोदोव आनी सोदोव तुजो पूत जेजू. भाग्यवंती मोरये, देवाचे माये, आमा पापयां खातीर विनोदी कोर,
आता आणि आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. आमी मागतांव जर्मनी आनी ताची राजवटकी आनी ताच्या आमाम नागरिकांक नमान मुळे कुरपेन बोललेले सर्वेस्पोर तुजे ताय आसा. ओस्तोऱ्या मोदें तूं सोदोव आनी सोदोव तुजो पूत जेजू. भाग्यवंती मोरये देवाचे माये आमा पापयां खातीर विनोदी कोर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. आमी मागतांव गाना आनी ताची राजवटकी आनी ताच्या आमाम नागरिकांक नमान मुळे कुरपेन बोललेले सर्वेस्पोर तुजे ताय आसा. ओस्तोऱ्या मोदें तूं सोदोव आनी सोदोव तुजो पूत जेजू. भाग्यवंती मोरये देवाचे माये आमा पापयां खातीर विनोदी कोर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. आमी मागतांव ग्रेस आनी ताची राजवटकी आनी ताच्या आमाम नागरिकांक नमान मुळे कुरपेन बोललेले सर्वेस्पोर तुजे ताय आसा. ओस्तोऱ्या मोदें तूं सोदोव आनी सोदोव तुजो पूत जेजू. भाग्यवंती मोरये देवाचे माये आमा पापयां खातीर विनोदी कोर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. आमी मागतांव ग्रेनाडा आनी ताची राजवटकी आनी ताच्या आमाम नागरिकांक नमान मुळे कुरपेन बोललेले सर्वेस्पोर तुजे ताय आसा. ओस्तोऱ्या मोदें तूं सोदोव आनी सोदोव तुजो पूत जेजू. भाग्यवंती मोरये देवाचे माये आमा पापयां खातीर विनोदी कोर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. आमी मागतांव ग्वाटेमाला आनी ताची राजवटकी आनी ताच्या आमाम नागरिकांक नमान मुळे कुरपेन बोललेले सर्वेस्पोर तुजे ताय आसा. ओस्तोऱ्या मोदें तूं सोदोव आनी सोदोव तुजो पूत जेजू. भाग्यवंती मोरये देवाचे माये आमा पापयां खातीर विनोदी कोर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. आमी मागतांव गिनी आनी ताची राजवटकी आनी ताच्या आमाम नागरिकांक नमान मुळे कुरपेन बोललेले सर्वेस्पोर तुजे ताय आसा. ओस्तोऱ्या मोदें तूं सोदोव आनी सोदोव तुजो पूत जेजू. भाग्यवंती मोरये देवाचे माये आमा पापयां खातीर विनोदी कोर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. मोहिमा बापाक, मोहिमा पुताक, मोहिमा पवित्र आत्म्यांक, आदी आतां आनी सदां सदां खाल आमेन. ओ म्हज्या जेजू, भोगोस आमकां, निवार आमकां, एमकोणांतल्या उज्यांतली सगल्या आत्म्यांक सर्गार व्हर, भोव करून चड गरज आसलेल्यांक. तिसरो उजवाडाचो मिस्तेर, देवाच्या राज्याची पोरगोटणी. मातेवा पोरमोणे जेजू क्रिस्ताचे शुभवर्तमान आवेस्फोर 4 वोल 12-17. जुवांक कोयदी केलो म्हूण आयकल्या उपरांत जेजू गालिल्याक गेलो आनी नाजारेत सोडून जाबुलोन आनी नेफ्तालीचे शिमेर दर्या देगेर आस्त्या काफारनाम ठिकाण केले. इजायस बाकणारान आदींच सांगलोले ते हे पोरी पालून येवंक जाय आसले. जाबुलोनाचो आनी नेफ्तालीचो गांव दर्या देगेन वेत्या मार्गार
जॉर्दना पेलेतोडी अनबावार्थ्याची गालिलिया खालोकांत आसलोल्या लोकांक व्हड उजवाड देखलो. मरणाची सावली पडलेल्या गांवांत रावतल्यांक उजवाड उदेलो. तो दीस जावन जेजू अशें म्हणून प्रवचन करूंक लागलो, मन बदलात, कित्याक सर्गीचें राज लागीं पावलां. आमच्या बापा सोर्गीच्या, तुझें नांव पवित्र जावं, तुझें राज आमकां येवं, तुजी कशी स्वर्गार जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपटो गिरास आज आमकां दी, आनी आमी आमचेर चुकलेल्यांक बक्षिता तशीं आमची पातकां बोगोस, आनी आमकां ताळ्ळेंत पडोवन दिवं नाका, पूण वायटांतली आमकां निवार. आमेन. आमी मागतां गिनी बिसाव. आनी ताची राजवटकी आनी ताच्या आमाम नागरिकांक नमान मुळे कुरपेन बोललेले सर्वेस्पोर तुजे ताय आसा. ओस्तोऱ्या मोदें तूं सोदव आनी सोदव तुजो पूत जेजू. भाग्यवंती मोरये, देवाचे माये, आमा पापयां खातीर विनोदी कोर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. आमी मागतां गयाना. आनी ताची राजवटकी आनी ताच्या आमाम नागरिकांक नमान मुळे कुरपेन बोललेले सर्वेस्पोर तुजे ताय आसा. ओस्तोऱ्या मोदें तूं सोदव आनी सोदव तुजो पूत जेजू. भाग्यवंती मोरये, देवाचे माये, आमा पापयां खातीर विनोदी कोर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. आमी मागतां हैटी. आनी ताची राजवटकी आनी ताच्या आमाम नागरिकांक नमान मुळे कुरपेन बोललेले सर्वेस्पोर तुजे ताय आसा. ओस्तोऱ्या मोदें तूं सोदव आनी सोदव तुजो पूत जेजू. भाग्यवंती मोरये, देवाचे माये, आमा पापयां खातीर विनोदी कोर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. आमी मागतां वॅटिकन सिटी. आनी ताची राजवटकी आनी ताच्या आमाम नागरिकांक नमान मुळे कुरपेन बोललेले सर्वेस्पोर तुजे ताय आसा. ओस्तोऱ्या मोदें तूं सोदव आनी सोदव तुजो पूत जेजू. भाग्यवंती मोरये, देवाचे माये, आमा पापयां खातीर विनोदी कोर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. आमी मागतां हॉन्जुरस. आनी ताची राजवटकी आनी ताच्या आमाम नागरिकांक नमान मुळे कुरपेन बोललेले सर्वेस्पोर तुजे ताय आसा. ओस्तोऱ्या मोदें तूं सोदव आनी सोदव तुजो पूत जेजू. भाग्यवंती मोरये, देवाचे माये, आमा पापयां खातीर विनोदी कोर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. आमी मागतां हंगरी. आनी ताची राजवटकी आनी ताच्या आमाम नागरिकांक नमान मुळे कुरपेन बोललेले सर्वेस्पोर तुजे ताय आसा. ओस्तोऱ्या मोदें तूं सोदव आनी सोदव तुजो पूत जेजू. भाग्यवंती मोरये, देवाचे माये, आमा पापयां खातीर विनोदी कोर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. आमी मागतां आयसलंड. आनी ताची राजवटकी आनी ताच्या आमाम नागरिकांक नमान मुळे कुरपेन बोललेले सर्वेस्पोर तुजे ताय आसा. ओस्तोऱ्या मोदें तूं सोदव आनी सोदव तुजो पूत जेजू. भाग्यवंती मोरये, देवाचे माये, आमा पापयां खातीर विनोदी कोर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. आमी मागतां इंडिया. आनी ताची राजवटकी
अनिताच्या आमाम नागरिकांक नमान मुरे कुरपेन बोललेले सर्वेस्पोर तुझे ताय आसा ओस्तोऱ्या मोदें तूं सोदव आनी सोदव तुजो पूत जेजू भाग्यवंती मोरये देवाचे माये आमा पापयां खातीर विनोदी कोर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. आमी मागता इंडोनेशिया. अनिताची राजवटकी अनिताच्या आमाम नागरिकांक नमान मुरे कुरपेन बोललेले सर्वेस्पोर तुझे ताय आसा ओस्तोऱ्या मोदें तूं सोदव आनी सोदव तुजो पूत जेजू भाग्यवंती मोरये देवाचे माये आमा पापयां खातीर विनोदी कोर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. आमी मागता इराण. अनिताची राजवटकी अनिताच्या आमाम नागरिकांक नमान मुरे कुरपेन बोललेले सर्वेस्पोर तुझे ताय आसा ओस्तोऱ्या मोदें तूं सोदव आनी सोदव तुजो पूत जेजू भाग्यवंती मोरये देवाचे माये आमा पापयां खातीर विनोदी कोर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. मोहिमा बापाक मोहिमा पुताक मोहिमा पवित्र आत्म्यांक आदी आतां आनी सदां सदां खाल आमेन. ओ म्हज्या जेजू भोगोस आमकां निवार आमकां एमकोणांतल्या उज्यांतली सगल्या आत्म्यांक सर्गार व्हर भोव करून चड गरज आसलेल्यांक. चवथो उजवाडाचो मिस्तेर जेजून आपल्या शिसा मुखार रुपांतर केलें. मातेवा पोरमोणे जेजू क्रिस्ताचे शुभ वर्तमान आवेसवर 17 वोल्ड 1-8. 6 दिसा उपरांत पेद्रो जाकोबाक आनी जुआंव जाकोबाच्या भावाक जेजू एका उंच दोंगरार आपली बरी कुशीन व्हेले आनी ताचे मुखार ताचें रूप बदल्लें. ताचें मुखामोल सुर्या परी लोकलोकीत जालें आनी ताची आंगोसरां उजवाडा परीन धवी फूल जालीं. आवचितूच मोइजेस आनी एलियास जेजू कडेन उलयलोले ताका दिश्टी पडले. तेन्ना पेद्रोन जेजूक म्हणलें, सायबा, आमी हांगाच रावल्यार जबर बरें. तुका खोशी जाल्यार 3 तोंबो हांगा हांव उबारतां, एक तुका, एक मोइजेसाक आनी एक एलियासाक. तो उलयता आसतनाच ताचेर एक पोरजोलीत खूब देंवलें आनी ताचेर सावळी घाली आनी कुपांतलो एक ताळो असो आयकूंक आयलो, हो म्हजो पूत खेरीत आपुरबायेचो, ताचेर सगळें म्हजें दादोसपण आसा, तुमी ताचें आयकात. हें आयकून शीस एकदम भिवन ओमते पडले. पूण जेजू लागीं सरून ताका हात लायलो. उठात. ताणें म्हणलें, भियो नाका. दोळे उगडून पळयल्यार ताका जेजू बोगोड आनी कोणूच दिसलो ना. आमच्या बापा सोर्गीच्या तुजें नांव पवित्र जावं, तुजें राज आमकां येवं, तुजी खोशी स्वर्गार जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपटो गिरास आज आमकां दी आनी आमी आमचेर चुकलेल्यांक बक्षिता तशीं आमचीं पातकां बोगोस आनी आमकां ताळ्ळेंत पडोवन दिवं नाका, पूण वायटांतली आमकां निवार. आमेन. आमी मागता इराक. अनिताची राजवटकी अनिताच्या आमाम नागरिकांक नमान मुरे कुरपेन बोललेले
सर्वेस्पोर तुजे ताय आसा ओस्तोऱ्या मोदें तूं सोदोव आनी सोदोव तुजो पूत जेजू भाग्यवंती मोरये देवाचे माये आम्हा पापियां खातीर विनोदी कोर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. आमी मागता आयलंड आनी ताची राजवटकी आनी ताच्या आमाम नागरिकांक नमान मुळे कुरपेन बोललेले सर्वेस्पोर तुजे ताय आसा ओस्तोऱ्या मोदें तूं सोदोव आनी सोदोव तुजो पूत जेजू भाग्यवंती मोरये देवाचे माये आम्हा पापियां खातीर विनोदी कोर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. आमी मागता इस्रायल आनी ताची राजवटकी आनी ताच्या आमाम नागरिकांक नमान मुळे कुरपेन बोललेले सर्वेस्पोर तुजे ताय आसा ओस्तोऱ्या मोदें तूं सोदोव आनी सोदोव तुजो पूत जेजू भाग्यवंती मोरये देवाचे माये आम्हा पापियां खातीर विनोदी कोर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. आमी मागता इटली आनी ताची राजवटकी आनी ताच्या आमाम नागरिकांक नमान मुळे कुरपेन बोललेले सर्वेस्पोर तुजे ताय आसा ओस्तोऱ्या मोदें तूं सोदोव आनी सोदोव तुजो पूत जेजू भाग्यवंती मोरये देवाचे माये आम्हा पापियां खातीर विनोदी कोर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. आमी मागता जमैका आनी ताची राजवटकी आनी ताच्या आमाम नागरिकांक नमान मुळे कुरपेन बोललेले सर्वेस्पोर तुजे ताय आसा ओस्तोऱ्या मोदें तूं सोदोव आनी सोदोव तुजो पूत जेजू भाग्यवंती मोरये देवाचे माये आम्हा पापियां खातीर विनोदी कोर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. आमी मागता जपान आनी ताची राजवटकी आनी ताच्या आमाम नागरिकांक नमान मुळे कुरपेन बोललेले सर्वेस्पोर तुजे ताय आसा ओस्तोऱ्या मोदें तूं सोदोव आनी सोदोव तुजो पूत जेजू भाग्यवंती मोरये देवाचे माये आम्हा पापियां खातीर विनोदी कोर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. आमी मागता जॉर्डन आनी ताची राजवटकी आनी ताच्या आमाम नागरिकांक नमान मुळे कुरपेन बोललेले सर्वेस्पोर तुजे ताय आसा ओस्तोऱ्या मोदें तूं सोदोव आनी सोदोव तुजो पूत जेजू भाग्यवंती मोरये देवाचे माये आम्हा पापियां खातीर विनोदी कोर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. आमी मागता कझाकस्तान आनी ताची राजवटकी आनी ताच्या आमाम नागरिकांक नमान मुळे कुरपेन बोललेले सर्वेस्पोर तुजे ताय आसा ओस्तोऱ्या मोदें तूं सोदोव आनी सोदोव तुजो पूत जेजू भाग्यवंती मोरये देवाचे माये आम्हा पापियां खातीर विनोदी कोर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. आमी मागता केनिया आनी ताची राजवटकी आनी ताच्या आमाम नागरिकांक नमान मुळे कुरपेन बोललेले सर्वेस्पोर तुजे ताय आसा ओस्तोऱ्या मोदें तूं सोदोव आनी सोदोव तुजो पूत जेजू भाग्यवंती मोरये देवाचे माये आम्हा पापियां खातीर विनोदी कोर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. आमी मागता किरिबास आनी ताची राजवटकी आनी ताच्या आमाम नागरिकांक नमान मुळे कुरपेन बोललेले सर्वेस्पोर तुजे ताय आसा
ओस्तोऱ्या मोदें तूं सोदोव आनी सोदोव तुजो पूत जेजू. भाग्यवंती मोरये, देवाचे माये, आम्हा पापयां खातीर विनोदी कोर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. मोहिमा बापाक, मोहिमा पुताक, मोहिमा पवित्र आत्म्याक, आदी आतां आनी सदां सदांकाल आमेन. ओ म्हज्या जेजू, भोगोस आमकां, निवार आमकां, एमकोणांतल्या उज्यांतली सगल्या आत्म्यांक स्वर्गार व्हर, भोव करून चड गरज आसलेल्यांक. पांचवो उजवाडाचो मिस्तेर, मिसाच्या बलिदानाची स्थापनी. मातेवा पोरमोणे जेजू क्रिस्ताचे शुभ वर्तमान 26 वोल्ड 26 ती 19. आणि ते जेवता आसतना जेजून उंडो घेतलो, दिनवासून तो मोडलो, आपल्या शिसांक दिलो आनी म्हणले, घेयात आनी खायात, ही म्हजी कूड. मागीर पात्र घेवन दिनवासून आनी ताका दिवन म्हणले, तुमी सोमेस हातले पियेयात, तर हें म्हजें रगत, कोरोराचें रगत. पातकाचे बोगसोणे मेलच्याक सोमेस मनशां पासत ते वाडवतले. आनी तुमकां सांगता, तुमच्या सांगाता म्हज्या बापाच्या राजांत हांव नवो सोरो पिये पर्यंत हे फुडें दाकाच्या फळाचे हांव आनीक पिवचो ना. आमच्या बापा सोर्गीच्या, तुजें नांव पवित्र जावं, तुजें राज आमकां येवं, तुजी कशी स्वर्गार जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपटो गिरास आज आमकां दी, आनी आमी आमचेर चुकलेल्यांक बक्षिता, तशी आमची पातकां बोगोस, आनी आमकां ताळ्ळेंत पडोवन दिवं नाका, पूण वायटांतली आमकां निवार. आमेन. आमी मागता कुवेत आनी ताची राजवटकी आनी ताच्या आमाम नागरिकांक नमान मुळे कुरपेन बोललेले, सर्वेस्पोर तुजे ताय आसा, ओस्तोऱ्या मोदें तूं सोदोव आनी सोदोव तुजो पूत जेजू. भाग्यवंती मोरये, देवाचे माये, आम्हा पापयां खातीर विनोदी कोर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. आमी मागता किर्गिस्तान आनी ताची राजवटकी आनी ताच्या आमाम नागरिकांक नमान मुळे कुरपेन बोललेले, सर्वेस्पोर तुजे ताय आसा, ओस्तोऱ्या मोदें तूं सोदोव आनी सोदोव तुजो पूत जेजू. भाग्यवंती मोरये, देवाचे माये, आम्हा पापयां खातीर विनोदी कोर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. आमी मागता लाओस आनी ताची राजवटकी आनी ताच्या आमाम नागरिकांक नमान मुळे कुरपेन बोललेले, सर्वेस्पोर तुजे ताय आसा, ओस्तोऱ्या मोदें तूं सोदोव आनी सोदोव तुजो पूत जेजू. भाग्यवंती मोरये, देवाचे माये, आम्हा पापयां खातीर विनोदी कोर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. आमी मागता लेटविया आनी ताची राजवटकी आनी ताच्या आमाम नागरिकांक नमान मुळे कुरपेन बोललेले, सर्वेस्पोर तुजे ताय आसा, ओस्तोऱ्या मोदें तूं सोदोव आनी सोदोव तुजो पूत जेजू. भाग्यवंती मोरये, देवाचे माये, आम्हा पापयां खातीर
विनोदी कोर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. आमी मागतांव लेबनॉन आनी ताची राजवटकी आनी ताच्या आमाम नागरिकांक नमान मुळे कुरपेन भरलेले सर्वेस्पोर तुजे ताय आसा. ओस्तोऱ्या मोदें तूं सोदव आनी सोदव तुजो पूत जेजू. भाग्यवंती मोरये देवाचे माये आम्हा पापयां खातीर विनोदी कोर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. आमी मागतांव लेसोटो आनी ताची राजवटकी आनी ताच्या आमाम नागरिकांक नमान मुळे कुरपेन भरलेले सर्वेस्पोर तुजे ताय आसा. ओस्तोऱ्या मोदें तूं सोदव आनी सोदव तुजो पूत जेजू. भाग्यवंती मोरये देवाचे माये आम्हा पापयां खातीर विनोदी कोर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. आमी मागतांव लायबेरिया आनी ताची राजवटकी आनी ताच्या आमाम नागरिकांक नमान मुळे कुरपेन भरलेले सर्वेस्पोर तुजे ताय आसा. ओस्तोऱ्या मोदें तूं सोदव आनी सोदव तुजो पूत जेजू. भाग्यवंती मोरये देवाचे माये आम्हा पापयां खातीर विनोदी कोर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. आमी मागतांव लिबिया आनी ताची राजवटकी आनी ताच्या आमाम नागरिकांक नमान मुळे कुरपेन भरलेले सर्वेस्पोर तुजे ताय आसा. ओस्तोऱ्या मोदें तूं सोदव आनी सोदव तुजो पूत जेजू. भाग्यवंती मोरये देवाचे माये आम्हा पापयां खातीर विनोदी कोर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. आमी मागतांव लिक्टनस्टाइन आनी ताची राजवटकी आनी ताच्या आमाम नागरिकांक नमान मुळे कुरपेन भरलेले सर्वेस्पोर तुजे ताय आसा. ओस्तोऱ्या मोदें तूं सोदव आनी सोदव तुजो पूत जेजू. भाग्यवंती मोरये देवाचे माये आम्हा पापयां खातीर विनोदी कोर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. आमी मागतांव लिथुएनिया आनी ताची राजवटकी आनी ताच्या आमाम नागरिकांक नमान मुळे कुरपेन भरलेले सर्वेस्पोर तुजे ताय आसा. ओस्तोऱ्या मोदें तूं सोदव आनी सोदव तुजो पूत जेजू. भाग्यवंती मोरये देवाचे माये आम्हा पापयां खातीर विनोदी कोर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. मोहिमा बापाक, मोहिमा पुताक, मोहिमा पवित्र आत्म्याक आदी आतां आनी सदां सदां खाल आमेन. ओ म्हज्या जेजू भोगोस आमकां, निवार आमकां एमकोणांतल्या उज्यांतली सगल्या आत्म्यांक स्वर्गार व्हर, भोव करून चड गरज आसलेल्यांक.